प्रतिक्रिया? कॅबिनेटांतलो म्हजो कलीग बाबुरामी नायक, माजी मुख्यमंत्री, आतांचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर, हे राती 12:30 सुमार तांचो देहांत जालो. हांव गोंय सरकारच्या वतीन, गोंयच्या लोकांच्या वतीन तांच्या आत्म्याक शांती लाभूं हे देवा लागीं मागता. एक गोंयांतल्या राजकारणांतले व्हडले नेते गेली 50 वर्सां राजकारणांत जेंच्यानी आपलो ठसो उमटयलो. नगरसेवक, आमदार, खासदार, मंत्री आणि मुख्यमंत्री या सगळ्या पदाच्या पर्यंत तांच्यांनी काम केलें. आपल्या प्रत्येक कार्यकाळात तांच्यांनी वेगळो असो ठसो नोटीस आपल्या हातूंतल्यान दवरलो. विशेष करून कूळ मुणकार कायदो ह्या बद्दल सातत्यान उलयतात. ओके, त्या खातीर हांव लोकांच्या वतीन तांकां आत्म्याक शांती लाभूं हें मागता. आज आमी स्टेट ऑनर, स्टेट सिनरल हातूंतल्यान तांकां स्टेट सिनरल डिक्लेअर केला. आयची पब्लीक हॉलिडे तांच्याच हाच्या खातीर आमी डिक्लेअर केल्ली आसा. आमचे केंद्रीय नेते प्रल्हाद जोशीजी खासा करून ह्या फिनरला खातीर येतात. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी बी तांच्या बद्दल दुख्ख व्यक्त केलां. गोंयांतल्या समाजकारण आनी राजकारणांतली सगळ्यांत व्हडली हानी आसा. सदोदीत एक मार्गदर्शक तत्वाचेर सगळ्या जाणांक मार्गदर्शन सातत्यान करताले. हांव परत एकदां वैयक्तीक म्हज्या वतीन बी ताच्या आत्म्याक शांती.